हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? Welcome back to my channel. So आयज न्हू बाबा टिफिना रेसिपी कोता. सो ती म्हळ्यार मटर पोहा बायट्स. ओके, सो तें हांव कितें कोत्ता दाखयता तुमकां. सो आमी स्टार्ट करया आतां. सो हिंगा हेचे हाफ कप मटर घेयले, ग्रीन पीस घेयला. सो आतां तें हांव मातशें वगत बॉयल कोत्तोलें. ओके, सो हिंगा उदक आयलां आनी हांव तें बॉयल करून दवरता, कित्याक तें मागीर न्हू सॉफ्टेस्ट जावपा जाय, मॅश करपा जाय न्हू आमकां, तेका लागून. ओके, ग्रीन पीस बॉयल जाता म्हणल्यार हांवें हाफ कप न्हू पोहा घेयला. ओके, फोव ते फोव. ओके, सो ते बरे 2 to 3 times wash करपाचे आनी मागीर स्ट्रेनरान घालून एक्सेस उदक तें स्ट्रेन करून दवरपाचें. ओके, सो हेचो हांवें स्ट्रेन करून दवरलें. ओके, आतां हितून घाल आमगे एक्सेस उदक ऑलरेडी हें जालां. सो आतां आमी तें हितून बॉलान ट्रान्सफर करया. ओके, सो आमगे ग्रीन पिसूय जाले, तेय एक्स उदक भायर उडोवया तेचें. आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान स्मॅशरान स्मॅश करूं जाता, अदरवायज हांव चोय हो यूज करतलें मुको आहा न्हू. सो हेज्यान हांव तें मातशें बारीक हें करून घेता, तेका कोस करून घेतलें. ओके, बारीक. सो जालें मुगेलें हें अशें करून. आतां हांव तें पोहा घायलो आहाय न्हू तितून ट्रान्सफर करता. ओके, सो हेचो ट्रान्सफर केलें. आतां आमी थोडेशे मसालाज एड करूया तितून. ओके, ड्राय मसाला पयलीं न्हू एड करचे पयलीं न्हू हांवें चोय 1/4 हांवें कॅरट घेयला आनी 2 टेबल स्पून हांवें कोरिएंडर लिव्स बारीक चॉप केले आनी तें कॅरट आहा तो ग्रेट केला. ओके, तें पयलें एड करता हितून. सो आतां हांव तितून जिंजर पावडर एड करता. चोय, तुमकां तो जिंजर पावडर ना न्हू जाल्यार तुमच्यान ग्रेट करून घाल्यार आसूं जाता जिंजर. ओके, सो 1/4 टी स्पून हांवें घायला. ओके, 4 टी स्पून हांव तितून सॉल्ट एड करतलें, 1/4 टी स्पून पाव भाजी मसाला, 2 पिंच हांव चाट मसाला एड करता, स्पून जिरा पावडर आनी 1/4 टी स्पून चिली पावडर. तुमगे अकॉर्डिंग लायक कितू स्पायसी जाय तें कोराय, बट भुरग्यां न्हू तेका लागून हांव इल्लो घायला. ओके, आनी 1/4 टी स्पून हांव सेसमी सीड्स एड करतलें. ओके, आतां तें बरें मिक्स करून घेया सगलें. सो आतां तें हातीन बरें अशें करून मिक्स करून घेया. सो आतां तें आतां बरें मिक्स जालां. सो अशें करून मागीर तेजे आमी अशें करून रोल करून तेजे बऱ्यो तिकी अशें कटलेट कोताय चोय तशें करून घेवपाचें. ओके, आनी तुमकां जाय जाल्यार फ्राय करूं जाता ओ स्टीम पासून करूं जाता. ओके, सो आतां मागीर तुमकां दाखयता कितें हें करता. सो हांव नॉर्मल हांव फ्राय करतलें एक्चुली. ओके, सो दाखयता तुमकां. सो आतां न्हू तेका पॅटी शेप करपाचें. ओके, सो हेचो इल्लोसो क्वॉन्टिटी घेयल्या, धाकटे बायट्स अशें करपा ते रावंड पॅटीज. ओके, मातशें बरें प्रेस करपाचें. ओके, तेका मातशें ल्हान सायज करून घालपा तें टिफिनाक. ओके, अशें करून शेप अशें करता. सो सगळें कोत्ता आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके, रेडी आहाय तें. आतां आमी तें फ्राय करया. ओके, सो हिंगा हांवें दवरल्या चोय कायल आनी हांव तितून इल्लेशें ऑयल घातलें. ओके, सो आतां तें बरें ब्रशान हांव बरें सगळें कायली अशें करून लायन घेता. ओके, आनी स्लोचे फ्राय करपा तें. ओके, सो आतां त्यो धाकट्यो बायट्स केले न्हू ते आतां बऱ्यो खूब गोल्डन ब्रावन अशी ब्रावनिश जावपासून अशें क्रिस्पीनस येवपासून फ्राय करूया. ओके, सो आमगे रेडी आहायचे. ओके, मटर पोहा बायट्स. सो टर्न करतना मातशें स्लो टर्न कराय. ओके, आनी स्लो जाचे भाजयाचे अशें अशें कलर येवपा जाय. सो आतां आमी ते टिफिना घालया रेडी करूं. सो रेडी आहा मुगे ओके. सो तुमच्या ते कॅचअप बी कितें घालून दिवपा जाता. सो ब्रेकफास्ट बी केलें उदो आनी मागीर हांव च्या बी पिलें आनी न्हेसोन बी येयलें आतां, कित्याक बाबा पावपा वचो जाय आतां. सो तेका लागून, सो I hope तुमी लायक जालें आसतो म्हूण. ओके, ट्राय कराय तुमी. ओके, टिफिना बी घालपा भुरग्यांक बरें. सारको कांय खायना न्हू, टिफिना मातशें कितें खाताय, सो तें कोन्न घालपाचें. आनी इल्लें कॅचअपूय घायलो न्हू चोयलें न्हू. ओके, सो मागीर मेळत तुमकां. ओके, सो आतां मेळटा तुमकां मॉर्निंग म्हणून. मागीर मेवतो म्हूण मागीर व्हडलेशें कांय करूं मेळना म्हाका. सो हांव थोडेशे न्हू शावट आवट्स घेता. ओके, जायत दीस जालें न्हू घेवंक नाय. Okay, so first is Immaculate Fernandes, Rosina Mascarenhas, Eva Braganza, Larina Martins, Regina Fernandes, Rumela Noronha, Carmina Menezes, Fernandes family, Annie D'Costa, Dory Cardozo, and Life Story, that is Blaze, आनी वेनेसिया Goan vlogs. Okay, so thank you तुमकां सगळ्यांक. आनी तुम तरी मुगे आयची ती मटर पोहा बायट्स लायक जालें जाल्यार प्लीज लायक कराय आनी मुगे चॅनलाक कोणाक सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट करपा विसरूं नाका. Till then, you'll take care and I'll see you in the next vlog. Bye कोता. ओके ओके, चलो then, bye, take care.